मलप्रभान न्हंयचे पात्र आसा, तेंच्यांनी उद्वस्त केल्लेले आसा की कर्नाटक एके वाटेन आमच्या न्हंयचे अस्तित्व जे आसा हे नष्ट करपाच्या वाटेक लागलेले आसा। आयची म्हादयची स्थिती जर आम्ही पळयली जाल्यार ती खूप कठीण अशी झाली आसा। आम्ही विसरता की जे लवादान निर्णय दिलेलो आसा त्या लवादाच्या निर्णयाची आता अंमलबजावणी जी आसा, इम्प्लिमेंटेशन जे आसा ते करपाच्या नदरांतल्यान सगळे प्रयत्न जे आसा ते केंद्र सरकार करतालो। आम्ही ज्या वेळार ह्या प्रश्नांक वाचा फुटपाक जाय आसली, ह्या प्रश्नाचेर आम्ही उलोवपाक जाय आसले, ह्या प्रश्नाचेर सरकारान आपली भूमिका मांडपाक जाय आसली, त्या वेळार ती व्यवस्थितपणान मांडूंक ना आनी ताका लागून आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की केंद्र सरकारान प्रवाहाची स्थापना केली आनी ही स्थापना करून आतां तेचें काम जें आसा तें सुरू जाल्लें आसा। लवादान जो निर्णय दिल्लेलो आसा त्या निर्णयाची अंमलबजावणी करप हें प्रवाहा समोर एक काम जाल्लें आसा। पूण दुसऱ्या वटेन हो विशय जो आसा गोवा, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांनी स्पेशल लीव पिटिशन जी आसा ती फायल केलेली आसा आनी त्याचो निकाल जो आसा तो निकाल आजून मेरेन येवंक ना, कारण ती सुनावणी जी आसा ती आयज फाल्यां अशी फुडें धुकलत आसा आनी आतां ती परती 5 ऑगस्टाक जावपाची आसा। आनी हें सगळें पळयल्यार अशें दिसता चित्र की कर्नाटक एके वाटेन आमच्या न्हंयचें अस्तित्व जें आसा हें नश्ट करपाच्या वाटेक लागलेलें आसा। हांव म्हणना की म्हादयचें पुराय अस्तित्व तेंच्यांनी नश्ट केलें, पूण सद्या ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी कळसां नाल्याचेर घालो घातलेलो आसा तो पळयल्यार हो खंयच्याच सभ्य मनशाक, खंयच्याच पर्यावरणाक निसर्गाक मानपी मनशा खातीर ही मोठी एक वेदना आसा। 5 किलोमिटर मलप्रभा न्हंयचें पात्र आसा, तेंच्यांनी उद्वस्त केल्लेलें आसा, आनी दुसऱ्या वाटेन 5 किलोमिटर कळसां नाला जो उदक घेवन आमच्या गोंय वाटेन येतालो तेचें पुराय अस्तित्व नश्ट केल्लेलें आसा।